आमी आमची सेफ्टी सोडटाले, ती सेफ्टी अजून आमकां मेळना. फाल्यां फ्युचरा अशी हेज्या व्हडलो जायत जाल्यार लोक चेंगरा चेंगरी मरोंक शकता. तेजे पयलीं आजून जागी जायात. पयलीं चीफ ऑफिसर सगळे भोंवताले सकाळीं फुडें येवन खंय खंय कितें आशिल्लें कितें नातालें. आतां ती परिस्थिती तेंच्यांनी परत करची पडले. कलेक्टर जावं मामलेदारान येवन भोंवोंक जाय सकाळीं फुडें 7, 8, 9 बाबा गाडी खंय पार्किंग करता लोक कितें करता, पार्किंगान सेफ सायड कशी आसूं जाय. हांव सदां बोवाळ मारतालो जेन्ना मार्केट बांदलेलें आमचें पयलीं इतलें वर्साचें तेन्ना बिल्डींग बांदतना तेंगे पार्किंग ओपन दवरया म्हणून. अशें पयलें हांव नांव घेवन तुमकां सांगता हें रॉयल फूड पुनम हॉटेल येदी व्हडली बांदल्या तेजी पार्किंग हेंच्यांनी आसा, पूण ती पार्किंगां तेंच्यांनी आतां शॉपां दिल्या. ती ओपन कित्याक करनाका म्हणटा हांव. आतां पळय फर्मास सारथी ते सायडी सगळ्यांनी हायट वाडयल्या, ती कोणें दिल्या? ते न्यू मार्केटान दिल्या. ती मोडा मरे तेंची पार्किंग खंय आसा? हे ते रॉयल फुडा कडेन पळय त्या पार्किंगा जाग्यार ताणें जेवणाचें घातलां. तें कशें जालें? हें काडपाक कोण तयार ना. फक्त कितें आमची मार्केटां आसा बाबा हेणें अशें केलें तशें केलें तें नाका. तें मोडाक सगळ्यान पार्किंग ओपन करात. लिडी गव्हर्मेंट आनी कोण आहा ते सगळे पार्किंग ओपन करनात. मागीर कापासार दाखयल्या तुमची कोणी आसूं आमदार आसूं मिनिस्टरान ना सीएमान येवन पळोवची मडगांव भोंवपाचें आनी पळोवया कोणें कोणें पार्किंग खंय केली ती. ते हेजे बाबू नायकान बिल्डींग बांदली ते सकयल पार्किंग आहा ती सगळीं शॉपां. ती कशी शॉपां जाली? एक गाडी सुद्दां येवपाक मेळना आनी हायड्रंट कांय ना. हायड्रंट आसा ते भायर पिपळा पेडा कडेन आसा. एक काय 2 कितें आसा पूण ते वर्किंग ना. हेजे पयलीं डिमांड केल्लो तो अजून कांय जावना. हायड्रंट घालता म्हणून केल्लो पूण कांय ना. भितर वायरी ज्यो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान केल्ल्यो त्यो अंडरग्रावंड त्यो फेल जाल्यो तांच्यांनी परत वयर केल्या आनी त्यो वयर वायरी पळयत जाल्यार तितून कांयच अर्थ ना. केन्नाय त्यो शॉर्ट सर्कीट जावन हें जावपाक शकता. ते म्युन्सिपालिटीन त्यो सारक्यो करच्यो म्हळ्यार म्युन्सिपालिटीन म्हळ्यार इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान तेंच्यान मुखार काडून हें करचें. आनी चारय सायडीच्यान हायड्रंट बसोवपाक जाता. दोनी म्युन्सिपालिटी बिल्डींग आसा त्या हेजेर टाकी बसोवपाक मेळटा. ही ह्या सायडीक एंड आनी त्या सायडीक एंड ती बसयली जाल्यार आनी सेफ जाता. हांगाच घालपाक थंय घालपाक ना. ऑलरेडी थंय बिल्डींग आसा. त्या बिल्डिंगेचेर एक टाकी जर बसयली जाल्यार मार्केट फूल कवर जाता. गांधी मार्केटूय कवर जाता तेजेर बसयलें जाल्यार. पूण आजून सुद्दां कांयच ना तें. पूण आमकां जाय जाता तितल्या मार्केटाच्या सेफ्टीक लागून कशें हायड्रंट हांगा बसोवन हायड्रंट आसा बसयल्लें पूण ताका कनेक्शन ना. कनेक्शन आसल्यार आमकां इतले व्हडले त्रास ना कोणाचे मेन तें. पूण आयज फायर ब्रिगेडीक लागून आमी साल्वार फायर ब्रिगेड पुलीस ऑफिसर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तांकां लागून आमी आयज तेंच्यांनी आमकां बरे भशेन काम केलें आनी इतलें फास्ट केलें म्हणूनच आमी साल्वार धम्मपाची ग्रुपीन. आमचे जे उदकाची मातशी सोय जावपाक जाय. उदक एक जाय मेन. समज फाल्यां कितें इन्सिडंट घडलो जाल्यार उदक पावपाक जाय आनी उदका लागून हें आमची ट्राय करपाक जाय. आसा न्ही हांगा हायड्रंट दोन? हायड्रंट आहा 2 आहा पण ते हें जायना यूज ना न्ही. घातला पण तेजे हें जावना न्ही. तेजे कितें तरी यूज जावपाक जाय न्ही. 2 आसात एक सोडून 2 आहात आनी एक कितें 25 वर्साचे पयलीं ते हांगा म्हाका उदक लागला 25-30 वर्साचे पयलींचे ते ऑपरेट जाता काय ना जाता FQWD मातशें लक्ष घालपाक जातलें न्ही. ते काय ना तितून आनी हे हितून लक्ष घालपाक जाय लोकांक.